all the officers, including the CCF, were present over here. What is the status of the FRC cases? I'm continuously following this. We have taken meetings, request with the South Collectorate, even These are the normal general uniform. So those areas where the action crop is already there. नहीं कुछ जगह ऐसा है कि डालने जाएंगे लोग तो दिन आपको उड़ाई करके दे देते हैं कोको जाने के पहले 500 रुपए पानी उड़ेले पड़ा है सांगे ये ऐसा हो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में मुझे एक बात बताओ मुझे हमारे सो 1950 में आज तक हम लोग गए तो 60 साल तक there is no plantation, there is no tree in cashew tree, so we cannot consider this land under the tribal forest. तालुक्याचे एसडी जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट जे आसा मी आणि आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा त्याचे सगळे ऑफिसरांची आमी मिटींग कन्व्हीन केल्ली आशिल्ली कारण 2007 हो ट्रायबल फॉरेस्ट एक्ट तेजे इम्प्लिमेंट जावचो म्हणून प्रत्येक स्टेटीक डिरेक्शन्स आयले थ्रू द नोटिफिकेशन्स पण आजपर्यंत खूपशी कारणां खूपशी डिफिकल्टीज ह्या फॉरेस्ट रायटा संदर्भात आयिल्ली आसात आमी कितल्योशो मिटिंग्स साऊथ गोंया कलेक्टरा कडेन आमी घेतिल्ल्यो आशिल्ल्यो आनी त्या प्रमाणे सगळें काम सुरू जातालें ऑलमोस्ट सगळे कडेन चडश्यो स्पॉट व्हेरिफिकेशन जाल्ले आसात पूण फक्त केपें तालुक्यान मॅक्झिमम आमचे स्पॉट व्हेरिफिकेशन जे आसा ते खूब प्रमाणात उरिल्ले आसात ताका कारणां खूब आसात आनी पूण ती आज एक्सपर्टायट करपा खातीर आमी ही मिटींग आपयलेली आशिल्ली आनी आमच्या बरोबर आसात आमचे गोंयचे उपमुख्यमंत्री माननीय बाबू कवळेकर आमचे PWD मिनिस्टर जेका खूब प्रमाणात ह्यो ट्रायबल फॉरेस्ट एक्ट आनी अदर डिवेलपर्स एक्ट तेजे मतदारसंघात खूब लागतात तेन्ना आमचे पावसकर बाब आमचे डेप्युटी स्पीकर आनी काणकोणचे आमदार श्रीमान विद्योबाब फर्नांडीस प्रसाद बाब गांवकर ऑनरेबल MLA सांगे आजची ही मिटींग जी आसा ती एक्सपर्टायट मीट करच्यो आनी बाय 22 ऑक्टोबर साऊथ गोयचे कलेक्टरान आमी टायम बाउंड तांचे कडेन थोडें काम मागिल्लें आसा प्रत्येक जो एक म्हयनो जो आसा ते एक म्हयन्याक आमकां कंप्लीट करचें पडटा गव्हर्मेंट लेवलाचेर खंय तुमकां सपोर्ट जाय पडटा तो सपोर्ट आमी तुमकां दिवपाक तयार आसा अशे तरेच्यो काही गोश्टी तांकां आमी डायरेक्शन्स क्लियर दिल्ली आसात TCPचे संदर्भात काही गोष्टी आमची DLSRची सर्वे करणारी मशीन्स जी आसात ती मशीन्स आमी प्रोक्युअर करपा खातीर ऑलरेडी आमी डिरेक्शन्स दिल्ले आसात किंवा आमी तांकां पयशे आमी डेपॉझीट त्या रिस्पेक्टीव डिपार्टमेंटान ट्रायबल डिपार्टमेंटान केल्ले आसात आनी आजची ही मिटींग जी आसा ती प्रामुख्यान ह्या सगळ्या ऑफिसर्सांक कोरोनाच्या एखाद्या निमित्त ते सांगपाक शकता पूण अशें जावपाक जायना किंवा तेंचे भितर ते मिसअंडरस्टँडींग जे आसा ते मिसअंडरस्टँडींग पयस करपा खातीर आज आमी ही बैठक घेतिल्ली आसा एकूच हें आसा की जे कितले लोक कितले वर्सां पासून हे ट्रायबल लोक जे आसात ते ह्या फॉरेस्ट लँडाचेर नाकात किंवा बेरन लँड ज्यो आसात त्यो त्या जमनीचेर कल्टिवेशन करतात आनी कल्टिवेशन करता आसतना सगळ्यात तरेचो बेनिफीट मेळपाक जाय आनी त्या अनुशंगान आनी ट्रायबल फॉरेस्ट एक्ट जाता तितलो बरो इम्प्लिमेंटेशन करचें अशे तरेचे आमी डिरेक्शन्स तांकां दिल्ले आसात आनी आमकां आशा आसा की ज्यो काही गोष्टी जे समन्वय जो असता ते कोऑर्डिनेशन जे असता आपल्या सगळ्या ऑफिसरां भितर ते ऑफिसर्स करतले आणि येणाऱ्या 22 मिड ऑफ नोव्हेंबर ऑलमोस्ट 343 केसीस सेटलमेंट जावपाचे एश्युरन्स दिस ऑफिसर्स हॅज गिवन टू अस आणि प्रत्येक म्हयन्याक किंवा एक 300 ते 200 केसीस जावपाच्यो तेंच्यांनी एक प्रेडिक्शन केल्लें आसा आणि ह्या अनुशंगान आमी तांकां जे काही गोष्टी एक्सपर्टायट करपाक जाय SDM लेवलाचेर किंवा DLC लेवलाचेर त्यो तुमी करचे अशें तांकां आमी डिरेक्शन्स दिल्ले आसा जशें आमी आपले ट्रायबल मिनिस्टर सांगल्या प्रमाणे आयची मिटींग जी आसली खूब म्हत्वाची ज्या FRCचे अंडर ज्यो लोक इतली वर्सां पासून जे वंचीत आसा जे तितून भितर केपें तालुका जावं सांगे तालुका काणकोण तालुका धारबांदोर तालुका काय सत्तरी तालुका आनी बाकी थोडीशी इतर हे खुबश्यो केसी ज्यो आसात त्यो टायम टू टायम सगळे लोकांनी फॉलोअप करून सुद्दां जो कन्सर्न MLA जावं सुद्दां डेप्युटी कलेक्टर जावं कलेक्टर जावं तो मागीर कन्सर्न मिनिस्टर जावं इतली फॉलोअप करून सुद्दां ह्यो आजुनूय सुटल्यो जाल्ल्यो ना आनी त्या कारणां आनीक आसात आनी जेन्ना कारणां आनीक आसात तेन्ना जेन्ना आमी बसून जेन्ना आमी उलयतात
तेन्ना काही वरिष्ठ अधिकारी जे असतात जावं ते फॉरेस्टाचे जावं ते मागीर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे जेन्ना आमी मिटिंगेन उलयता आसतना तेंचे उलोवपाची पद्दत वेगळी आसता पूण जेन्ना फिल्डार तेन्ना ग्रावंड लेवल म्हणजे सकयल लेवलाचे जे ऑफिसर असतात ते त्या त्या थराचे जे मिटिंगी असतात तेन्ना थंय ऑब्जेक्शन हाडटात खुबशे आतां एक उदाहरण म्हळ्यार हांवें आतां अरेंज केल्लो आमी डिस्कस सगळे केल्ले आसा की जेन्ना कोरप जावपाचो आसता जेन्ना पंचायत लेवलाक पयलीं ग्रामसभेक थंय सुद्दां त्या लेवलाचेर जेन्ना RFO आसता तो सुद्दां थंय ऑब्जेक्शन हाडटा अशें ऑब्जेक्शन हाडपाची गरज नासता कित्याक जी ग्रामसभा मिटींग आसता ती त्या लोकांची आसता त्या लोकांचे ग्रामस्थ आसता तेंची आसता पूण हो ऑफिसर वचून थंय ऑब्जेक्शन हाडटा की लोक इतले जाल्ला तितले जाल्ला आनी जेन्ना तरी दुसऱ्या लेवलाचेर जेन्ना प्रिंसिपल CCF जावं किंवा तेणी जरी पॉजिटीव उलोवप केलें किंवा पॉजिटीव आदेश दिलो जाल्यार सुद्दां ग्रावंडाचेर म्हणजे ग्रावंड ज्या लेवलाचेर जें काम जावपाक जाय तशें जायना आनी ताका एक मात्र कारण हें आसा ह्यो केशी आजुनूय तश्यो आसा जेन्ना दुसरें आनी कारण अशें आमकां मेळटा की जेन्ना ह्यो केशी ज्यो आसात आमचे FRC ज्यो 2-3 भशेन लँड आसतात काही प्रमाण लोक पयलीं कुबेरी मागीर गव्हर्मेंट लँड आसता मागीर फॉरेस्ट लँड आसता आनी तातूंतल्यान अशे काही लोक आसात जे पयलीं कुबेरीचे लोक तांकां सगळ्यात मेळ्ळी काही लोक उरलेले त्या लोकांनी परत हांगाय अप्लाय केल्ले आसा FRC अंडर पूण थंय तांकां मेळ्ळी ना हांगा मेळ्ळी ना आनी अशें चलता की जेन्ना स्पॉट व्हेरिफिकेशनाचो तो प्रश्न येता तेन्ना हे लोक अशें हें करतात की तेन्ना खूब वर्साच्यो जेन्ना काजू आसता कल्टिवेशन आसता त्यो काजू पयलींच्यो काजू जर आसत त्यो काजू केन्ना ओल्ड जाल्ल्यो आसतात त्यो गांवां जाल्ल्यो आसतात नवी प्लांटेशन लोक करतात पूण जेन्ना स्पॉट व्हेरिफिकेशन टायमार काही ऑफिसर जे आसतात ते म्हणटात हे तुमी नवो एग्रीमेंट केल्लो आसता एक्चुअली तसो नासता तो खूब वर्सां जाल्ली कारण पयलीं झाड लायिल्लें आसता किंवा खुबशे आमचे जे ग्रामीण भागाचे लोक जे आसतात ते पिकावळ अशें आसता बोंडे आसता रायते आसता भाजीपालो आसता हे आसता ते तांकां हें दिसना पूण दर वर्सा ते करतात इतलीं वर्सां मागतात पूण तरी ते खूब डिफिकल्टी येता दुसरे आमचे केपें सुद्दां आमचे मोठ्या प्रमाणात आजुनूय आसात ते PDA मशीन काय फेल जाल्ले आसात आनी कितें जालां म्हणून स्पॉट व्हेरिफिकेशन आनी खास करून जे आमचे ग्रामसभा मिटींग ती फक्त केपें सगळे तालुक्यांनी ऑपरेशन येता पयर सुद्दां हांव जेन्ना एक मिटींग घेतली आमच्या हांगा सगळे आमचे जेन्ना म्हणजे 12 म्हणजे FRC कमिटी आसा तांची मिटींग तेन्ना हांवें घडोवन हाडली विचार की इतली आसा की डिफिकल्टी कितें जाता त्या डिफिकल्टी म्हळ्यार प्रामुख्यान ही येवपाक लागली की ग्रामसभे मिटींगेक हे एक आमचे ऑफिसर येतात आनी जेन्ना कोरम ना म्हणटात आनी ऑब्जेक्शन हाडटात पूण अशे खुबशे प्रश्न आसा ताका लागून ही मिटींग आयज जाल्ली आसा आनी कलेक्टरांनी खास करून आमच्या ट्रायबल मिनिस्टरांनी बरो इनिशिएटीव घेतलो आसा तांकां PDA मशीन सुद्दां जी प्रोवायड करपा खातीर तेणी डिपार्टमेंटांनी पावयता म्हणल्यार तेणी अशें म्हणलां की जेन्ना सर्वे जाय तांकां करपाक जर TCP डिपार्टमेंटा कडेन सुद्दां तुमी आमी आमचे सहकार्य घेया जेणे करून टीम जावून सगळे जर टीम तयार जाल्यो की प्रत्येक जर तालुक्यानी जर 4-5 मशीन जर PDA मशीन दितले आनी तांकां PDA मशीन दिली जाल्यार ती टीम आसपाक जाय की तो तलाटी वयतलो एकूच तलाटी आसता आनी तो तलाटी येतलो आनी ते करतले जावचें ना फूल टीम तो सर्वेर जावं तो तलाटी जावं किंवा फॉरेस्ट ऑफिसर जावं जे जे टिमी भितर आसता ती आख्खी टीम आसपाक जाय जेणे करून 5 मशीन आसा 5 टीम आसपाक पडटली अशे पद्दतीन आमी एकामेकाच्या डिपार्टमेंटाचें सहकार तुमी घेया आनी 6 म्हयन्या भितर सो केशी ज्यो आसा ह्यो खंय तरी DLC लेवलाक येवन तो खंय तरी तांकां मालकी हक्क मेळपाचे वाटेर येवपाक जाय तांकां खंय तरी मालकी हक्क मेळपाक जाय वालेर फर्टिलायझराचें नांव येवपाक जाय आनी इतले वर्सां ते कसतात रोयतात पूण तांकां ती मालकी हक्क ना ते सगळें तेमी हें केल्लें आसा पूण तांकां खबर ना की ही जमीन आपल्याक मेळटली काय ना ती पूण ही खंय तरी मालकी हक्क येतले जाल्यार तेंचे वालेर फर्टिलायझराचें नांव येवन खंय तरी मालकी हक्क येवपाक जाय आनी ह्या करपा खातीर आमी सगळे जावं ते आमचे ट्रायबल मिनिस्टर जावं ते WD आमचे PW मिनिस्टर खास करून आमचे स्पीकर डेप्युटी स्पीकर प्रसाद सांगेचे आमदारान प्रामुख्यान लक्ष घातलेलो आसा जेणे करून आपल्या भागाच्यो ह्यो केशी सॉल्व जावच्यो म्हणून आनी ट्रायबल मिनिस्टरान तर सगळे PDA मशिनां सगळे प्रोवायड करपाचें केल्लें आसा जेणे करून काम हें बेगीन जावचें आनी अपेक्षा दवरता की दर म्हयन्याक ही मिटींग जावची अशें म्हणल्यार एक तरी मिटींग ह्या लेवलार जावची आनी दर आठवड्याक जेन्ना डेप्युटी लेवल जे आसता तेणी प्रत्येक FRC मिटींग ती मिटींग तेमी घेवच्यो आनी थंय सॉर्ट आउट करच्यो एक बरोबर चड केसी जायते रावची न्ही की दर विकांतल्यान एक पावट तरी मेळचें अशें डेप्युटी कलेक्टर सांगलें आसा आनी कलेक्टर आनी प्रिंसिपल CCF ह्या लेवलाची मिटींग आमकां म्हयन्यांतल्यान एक पावट जाय अशें आयच्यान थारलें आसा जेणे करून आज करीत तांकां न्याय मेळटा तुम्ही तुमच्या या मिटिंगेचे ट्रायबल मिनिस्टर जावं
डेप्युटी CM, डेप्युटी स्पीकर जे स्वता 2013 पासून ह्यो FRCच्यो केसीच्यो मिटिंगी जावपाक लागल्यो, ग्रामसभा जावपाक लागल्यो आनी आयज 2020 आनी आतां आमी जी मिटींग घेतल्या म्हाका दिसता हें पॉसिबल आसा ह्यो आतां फुडल्या 6 म्हयन्यांत ह्यो सगळ्यो म्हणजे आमचे सावथ गोवाचे तालुक्याचे केसी आसा त्यो सेटल जातल्यो हे स्पॉट व्हेरिफिकेशन जें आसा म्हणजे फॉरेस्टान करपाक ते आतां टायम टू टायम जातले म्हयन्याक रिपोर्ट येतलो म्हयन्याक गोश्ट जातल्यो आनी ह्यो जावपाक जाय कित्याक आमच्या भावांनी आमच्या भावांनी ह्यो कितलेशेच वर्सां पयलीं कंट्रिब्युशन केलां खंय ते नाशनल वयताले खंय दिसांनी घेता कितले तरेचे तेंचे चालू आसा अंतरची त्या प्रमाणे तेणी त्यो एप्लाय केला ते म्हाका दिसता आतां वेळ लागीं आयिल्लो आसा 6 म्हयन्यांत ह्यो सगळ्यो केसी सेटल जातल्यो लोकांचो रायट जो आसा ते क्लास करपाचे ते सगळं जे आसा ते फॉरेस्टान कम्युनिटीचे जे कितें एप्लाय केला तातूंत आमचे ट्रायबल मिनिस्टर आमच्या फायनल मोठा लागता आमच्या ट्रायबलांनी तुमचे पयलीं आमी डेव्हलपमेंट चालू जाता तुम्ही दोघे काय तुमचे बाबा आमचे मेन म्हणल्यार पळय जाल्यार हांव शाबासकी दिता आमच्या मिनिस्टर कारण ताणें इतलो इनिशिएटीव घेतला ज्या दिसा मंत्रीपद घेयसान ते आयज लागून FRC केसीचे फाटल्यान पूण कितें जाता हीज इंटेन्शन इज व्हेरी गूड पूण जें बाबा काम करून दिवंक जाय तेंचो बरो रिस्पॉन्स ना डिफिकल्टी खूब आसता पूण ते रेक्टिफाय करपाक अश्योच मिटिंगी जाय पडटा आनी हे इनिशिएटीव मिटींग घेवन आमच्या मिनिस्टरान गोविंद गावडेक हांव शाबासकी दिता आनी जाता ती बेगीन जे इतली वर्सां जावं ना ते आमी कोण दिवपाक प्रयत्न घेवया जो प्रयत्न घेतला आमचें फूल कॉपरेशन तुका आसा खंयच्याय सायडीन तुका जाय आमी कितें केल्लें आमी तुजे बरोबर आसा वतान हे FRC केस्यो कित्याक ह्यो FRC केस्यो फक्त इलेक्शन टायमारूच भायर शकता लोक कशे उलयता FRC आतां भायले भायर सरले इलेक्शन टायमार त्या पासून आमी एक दाखोवन दिवया की आमचो सिन्सियर एफर्ट्स आहा ह्या लोकां पासून गरीब समाजा पासून हो सरकार जो घडना आमी त्या सरकारान ह्या लेखान न्याय दिवपा इतलें सांगून देव बरें तुमचे किती व्यूज आहे जशें आमचे डेप्युटी स्पिकरान सांगलें आमी पयलींच आमच्या मिनिस्टर आसा डेप्युटी CM बाबू सर त्याच बरोबर गोविंद सर आमचे पावसकर सर आयज खऱ्या अर्थान कितें दिसता गेल्ले 4 दीस पयलीं जेन्ना SDLCची BLCची मिटींग जाल्ली त्या मिटिंगेक म्हाका थोडोफार कितें तरी एक बरोबर न्याय जायना आमच्या लोकांचेर असो एक विशय घडोवनकार आयलो आनी ताका लागून सरा मुखार जेन्ना विशय मांडलो आनी पयलीं साकून प्रामुख्यान ट्रायबलाच्या हातूंतल्यान ह्यो मिटींग ज्यो घेवपाच्यो आसा टायम टू टायम घेताले पूण आतां एक्चुअल स्टेजार की लोकांक ते लोकां पर्यंत पावपाक जाय पूण त्या मिटींग खंय तरी आमकां मातसो विशय बरोबर दिसूना कित्याक ऑब्जेक्शन जे रेज करतात फॉरेस्ट ऑफिसर्स ते BLC मिटिंगेक करता आनी BLC मिटिंगेक ऑब्जेक्शन रेज करून हें बरोबर न्ही कितें जर ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार ते ग्रामसभा लेवलाचेर किंवा SDLC लेवलाचेर ऑब्जेक्शन जावपाक जाय आनी त्या मानान जेन्ना पळय फुडें गेले तेन्ना खंय तरी चुकता दिसता आनी सराच्या कानार घातले बरोबर आयज ताणी विथीन 4 दिसां भितर मिटिंगाक ठरले कडेन आशिल्ले आनी आतां आउटपूट वाज कितें आसा एवरी म्हयन्याक जेन्ना मिटींग घेतली तेन्ना आउटपूट ऑटोमॅटीक आमच्या सगळ्यांक कळूंक येतलो ज्यो केसीस पेंडींग उरलेल्यो आसा फॉर एक्झाम्पल आमच्या सरान सांगलें की मशीन्स आमकां जी आसात ती फाटली कोरोना पिरियड जालो ताका लागून एवेलेबल जालें ना अजून पूण जाता तितली बेगीन हाडली दितात कित्याक एवरी तालुक्याक 4 मशीन दिवंक जाय दिसाक एक मशीन मॅक्सिमम 2 ते 3 केसी क्लियर करूंक शकता सो अशे पद्दतीन गेले जाल्यार फुडली सादारण 7-8 म्हयने लागूंक शकता सो हे टीम वर्क जर आमी हाडलें जाय तशें त्या डिपार्टमेंटा कडेन काम दिलें म्हणून सोंपलेंच ना तें टोटल कितें डिपार्टमेंटाक लागता तें टीम वर्क एक कडेन करून जर आमी मशीन तेंका दिलें ती स्पॉट तरी जी जावपाची ती जर बेगीन जालें जाल्यार जाता तितले बेगीन आमचे केसीस 1 by 1 करून बेगीन कवर करपाक आनी तशें जर जालें जाल्यार फुडली 6 ते 7 म्हयन्यां भितर टोटल केसीस मॅक्सिमम कवर करपाचें आमी प्रोसिजर आसतलें आयज एक बरें दिसलें की सगळ्या ऑफिसरांक आयज सरान सांगलेलें आसा की जी ऑब्जेक्शन कितें रेज करता खूब इम्पॉर्टंट आसा आमी जेन्ना हांगा म्हणजे आमी पयलीं हें करताले आमचे एक म्हणजेच एग्रिकल्चर जेन्ना हातूंत वता आमचे लोक पयलीं जगताले ते पोटा खातीर जगताले पूण पयशे करपाक जगना आसले पयलींच्यो पिळगी आशिल्ल्यो एक बायकाक पयशे दिले तुमी म्हाका तांदूळ दिले हांव तुका दाळ दितालो किंवां मिर्च दिली आनी तशें आसतालें सो त्या टायमाचेर कांय जो एरिया आसा तो पेंडींग कित्याक दवरतालो म्हणजे थंय म्हणजे आमी ओरियो किंवा आमचे नाशनल अशे एरियार वयताले आनी ते एरियेक आमी काजू घालनाशिल्ले किंवा बाकी झाड घालनाशिल्ले बेऱ्यान दवरताले आनी आयज जर आमी स्पॉट विजीट केल्ले जाल्यार फक्त झाडां मेजता फॉरेस्ट ऑफिसर ते झाडां वयर ती लँड दिवपाक पोजिशनाचो विचार करना सो ताका लागून ओवरऑल म्हणजे ही जमीन मेळपाची
विषय कितें हो समजोवपा लागून तेंगे केलें ना आनी आयज तेंका ऑलमोस्ट सगळे गोश्टी क्लियर केल्ली आसा हे रायट हे हो जो रायट आसा हो एक्ट जो आसा तो एक्ट आमगे एक्चुअल ट्रायबल लोकांक कितली आसा फॉरेस्टाक तुमी जमीन सांबाळून दवरात आमचे कसलोच ऑफिसीन ना फॉरेस्ट जमीन सांबाळटा आसतना ट्रायबलाच तो पयस जावन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जल्मा येवचे पयलीं पूण ट्रायबल तितून वचून रावताले हेंची सगळं तांकां मेळपाक एक प्रामुख्यान गोश्ट आसा आनी ताका लागून आयज आमची सगळ्यांनी मेळून जी मिटींग घेतात ती फ्रुटफूल आसा आनी हेची फुडें ती म्हणजे सगळी मॅक्झिमम रिजल्ट जो आसा तो आमची सगळी ज्यो एरिया आसा म्हणजे टायट काणकोण केपें सांगे आमची सावर्डे किंवा येवच्यान सगळो एरिया आसा सगळो एरिया फायदेशीर थारतलो अशें म्हाका दिसता आनी डेप्युटी कलेक्टरान बेगीन तें काम तेजें चालू करचें तुम्ही 343 cases म्हटलं. Exactly. What are the major difficulties you are trying No, to it is handle? already placed in the DLC meeting at the final stage. So त्याची हिअरिंग झाल्यानंतर ऑलमोस्ट नोव्हेंबर मिड ऑफ नोव्हेंबर दिस 345 cases will be. Difficulties किती आहेत? डिफिकल्टीज किती असणे मेन म्हणजे कोऑर्डिनेशन ना कोऑर्डिनेशन दोन डिपार्टमेंटाचे असतात एक म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आणि दुसरे म्हणल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आणि रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे जेन्ना कोऑर्डिनेशन आसना तेन्ना ह्यो काही गोष्टी प्रॉब्लेम जातात आणि म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आजची मिटींग बी त्या केलेली आसा आणि अशे तरेचे मुखार तुमचे इंटरनल इगो जो आसा तो इगो मातसो खंय तरी कमी जावचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सातत्यान एकदा समजोवपाचो प्रयत्न करतात काही कोण एक आपल्याक लेटर पावन म्हणून आपण थंय ऑब्जेक्शन घालता अशातले काही गोष्टी सांगपाक शकना कारण गव्हर्नमेंट इज वन गव्हर्नमेंट इज नॉट टू आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी तांकां डायरेक्शन दिल्लें आहा तुमी पळयत आतां ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आतां पाविल्ले आहा सुरवात करपाची कांय गरज ना सो तुमी फायनल स्टेजीचेर एक्सपडायट करा आनी तो जाता तितलो न्याय तांकां तुमी दिवचो अशे तरेचें आमी म्हणिल्लें आसा आश्रय आधार स्कीम एक्टिवेट हय आश्रय आधार स्कीम ही असती एसटी कॉर्पोरेशन करता इट इज अंडर द गव्हर्नमेंट आय थिंक मोर दॅन 7,000 हो हांव फाटल्या वर्साचो रिकॉर्ड सांगता मोर दॅन 7,000 पीपल हॅज गॉट द थँक्यू सर